कीर्तन 7 दग्ध सोसतेल्यांचे प्रार्थन. सर्वेस्परा मुझा देवा, तुझे तै हांव आसरो घेता. मुझे फाटीक लागलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार आनी म्हाका वाटाय. ना जाल्यार एका शिवा भाशेन ते म्हाका पापसितले. ते म्हाका ओडून व्हरतले आनी कोणूच म्हाका सोडोवचो ना. सर्वेस्परा मुझा देवा, हांवें हें केलां जाल्यार म्हणजे गुन्यावान मुझे हात कळंकीत केल्यात जाल्यार, म्हज्या इश्टाक गतान फारीक केला जाल्यार, कारणावीन म्हाका जुलूम केल्ल्याक हांवें सुटका दिल्या जाल्यार, दुस्मान मुझे फाटीक लागून म्हाका धरूं, म्हजो जीव पांयांतळा मस्तूं आनी म्हजो गौरव मातयेक लावं. उठ, सर्वेस्परा, तुज्या क्रोधान म्हज्या दुस्मानांच्या गर्वा विरोध उबो राव. जागो जा मुझा देवा, तुवें न्यायनीत करूंक निश्चित केलाय. राष्ट्राचो जमो तुजे भोवती रावोवन दी, तांचे वयर उंचायेर तुजी बसका घे. सर्वेस्पोर राष्ट्रांची मुनसुबी करता. हांव प्रामाणीक आनी निरपराधी देखून म्हाका फावो तो न्याय निर्णय दी. सर्वेस्पोरा, नश्ट्यांच्या खोटेपणाचो अंत कर. प्रामाणीक मनशाक थीर रावूंक दी. तूं मन आनी काळजा पारखिताय, देवा नितिवंता. देव म्हजी ढाल, तो म्हाका राखता. प्रामाणीक काळजाच्या मनशांक तो सांबाळता. देव नितिवंत मुनसुबेदार, दिसान दीस तो शिक्षा लायता. दुस्मान परतून आपली थालवार पासता, दोन भागावन तयार रावता. पूण जीव घाताक हत्यारा तो करता, आपणाक उज्याचे भान तो करता. पळय, ताच्या मनान वायटाचो गर्भ धरला. खोटेपण तो कुशव्यांत वावयता आनी घातकेपणाक जल्म दिता. एक फोंड तो खणता, तांतली माती भायर घालता. आपणे खणलेल्या फोंडांत तोस्स पडता. ताणें केल्ले वायट ताच्याच माथ्यार पडटले. ताणें केल्लो जुलूम ताच्याच कट्ट्यार बेतलो. सर्वेस्पराच्या नितिवंतपणा खातीर हांव ताका अर्घां दितां. भोव वर्त्या देवाच्या नांवांची हांव स्तुती गायतां. आमेन.